गोंयांत सद्याक एग्रीकल्चर दिसान दीस कमी जावपाक लागला. अशें म्हणटात की आमी गव्हर्मेंटूय म्हणटा, सगळे लोक म्हणटा की एग्रीकल्चर वाडपाक जाय, लोकांनी चडांत चड शेती कडेन वचपाक जाय. पूण जसो जाय तसो सपोर्ट गोंयांत आसा काय कितें हो एक प्रस्न आसा. कित्याक गोंयचे तरणाटे शेती कडेन वचना, हाचे भितर फायदो आसा काय ना, अशे कितलेशेच प्रस्न आसा. आमी आज आयल्या नेत्रावळी ह्या गांवांत, नेतुर्ली हांगा दत्तानंद प्रभुदेसाय हांच्या भाटान आमी आसा. हें कुळागर आसा आनी ह्या कुळागरा भितर दत्तानंद बाब फाटलीं 25 वर्सां हें कुळागर ते स्वता हांगा राबतात आनी कुळागरांतल्यान उत्पन्न घेतात. ते स्वता इंजिनियर, पूण ताणें आपलो जॉब सोडून फाटलीं 25 वर्सां ते फूल टायम फार्मींग करता. सो हाजो अर्थ असो जालो की एग्रीकल्चर अजून वायेबल आसा आनी एग्रीकल्चर करून आमी आपलें पोट भरपाक शकता. हें दत्तानंद बाब आमकां प्रूव करून दितात. आमी तांकांच विचारया की तांणी कशें हें मॅनेज केलें आनी एग्रीकल्चर करप कितलें डिफिकल्ट आनी हाजे बरोबर आनी कितें कितें गोश्टी आमी करपाक शकता. दत्तानंद बाब वेलकम. कशें तुमी हें पॉसिबल केलें आनी कित्याक दिसलें तुमकां हें शेती कडेन येवचें, एग्रीकल्चर आनी हें कुळागर करचें, कशें केलें दिसलें? आमची एक म्हणजे आमचो हो गांव आसा तो शहरांतल्यान खूब पयस. हांव शिकलो एक्चुली, पण शिकल्या नंतर जर जॉब करतलो जाल्यार हांगा लागीं खंय जॉब मेळपाची तशी शक्यता ना. तरी आसतना हांवें जॉब केलो पयलीं आनी आमची ही एन्सेस्ट्रल म्हणजे आमची पारंपारीक शेती हांगा आसा आमच्या पुर्वजांची, जी पयले पुर्वज आमचे सांबाळत आयिल्ले आसा. सो तें एक तकलें आशिल्लें की हें बी सांबाळपाक जाय, की हें बेश्टें विकून वचून म्हाका खंय शहरान वचून रावपाचें एक नाशिल्लें, मनांत तरी तशें नाशिल्लें. जाता तशें तरी शहरा कडेन आसता हरशीं. नॉर्मली लोक जाता तितले गांव सोडून शहरा कडेन वता, पण तुमी तें करनासतना गांवांत रावपाचें ठरयलें आनी गांवानूच आपलें. हय, ठरयलें म्हणजे म्हजी ओड, म्हजी आवड ती आशिल्ली. म्हणजे म्हाका शहरा पेक्षा हाजें आनी हें एक सांबाळचें म्हजी ती एक जबाबदारी आसा अशें एक म्हाका दिसतालें पयलींच्यान. म्हणजे हांवें हातूंत पडपाक जाय, जें इतलीं वर्सां सांबाळलेलें आसा आमच्या पुर्वजांनी तें म्हज्या हातीन तरी, म्हज्या पिडीन तरी सांबाळपाक जाय, म्हाका शक्य आसा तितलें, असो एक विचार आशिल्लो. आनी म्हणजे हें आमकां सस्टेनेबल आसा की ना, हातून आमी जगपाक शकता की ना, जशें हांव शहरान वचून हांव जसो स्टँडर्ड आसा तो हांगा मेनटेन करपाक शकता की ना हें खबर नाशिल्लें. पण म्हणजे तयारी आशिल्ली की ह्या हातून पडून हांव म्हज्या शक्य आसा तशें करतलो आनी त्या प्रमाणे आमचें लिवींग चलतलें. बीग रिस्क हॅड टेकन त्या टायमाचेर? बीग रिस्क अशी म्हाका दिसना, कित्याक म्हजो बापूय चलयतालो तो हांवें पळयल्लें आनी हाजेर आमी वेवस्थीत जगताले. हय, चलताले आनी तसो कॉन्फिडन्स आशिल्लो. फक्त मागीर हांव हांगा येतरी मागीर एक एक गोश्टी शिकत गेलो. सगळें काय पयसल्यान पण सगळ्यो गोश्टी कळना डायरेक्ट, एकदम भितर पडलो की लक्षांत येता. आनी परत फुडें म्हणजे पयलीं पेक्षा तें डिफिकल्ट जायत रावलां हांगा, कित्याक लेबर कठीण जाला, लोकल लेबर मेळपाक कठीण जाला, लेबर पयसच्यान हाडपा पडटा. आमकां बाकीचे जे हेजे दुश्मन आसा शेती भितर म्हणजे कोण, एक तर पेस्ट किंवा बाकीचे वायल्ड एनिमल्स आसा ते वाडपाक लागलां. कित्याक आतां जंगलां बी कमी जालें, त्या खातीर तें म्हणजे हें फुडें फुडें वता वता कळपाक लागलें. पयलीं दिसतालें अशेंच की हांगा केळ घातली की एक घड मेळटलो आनी आमकां तो विकलो की इतले पयशे मेळटले. पूण मागीर कळपाक लागलें की तें इतलें सोंपें ना, तें राखपाक जाय. राखप आतां पयलीं पेक्षा इल्लें कठीण जावपाक लागलां. हांगा लोकय कमी जावपाक लागले गांवांत. म्हणजे शेती भितर पयलीं लोक चड आशिल्ले, जनावरां कमी आशिल्लीं, मॅनपावर मेळपाक डिफिकल्ट, कॉस्टली जाला आनी लोक कमी आसल्यान तांचो वावर चड वाडला. जे वायल्ड एनिमल आसा ते आमच्या हातून घुसपाक लागले, जंगलां लोकांनी कमी केल्या. म्हणजे अश्यो खूब गोश्टी आसा. पण तरी तातूंतल्यान मागीर कितें आसा, प्रत्येक कितें एक डिफिकल्टी आयली की ताचेर विचार हो करताच मनीस की तातूंतल्यान कसो आपण ओवरकम करया. तें करून तें शक्य जालें इल्लें करून. जरी सगळें 100% तरी जालें ना, तरी ह्यो गोश्टी अशे तरेन चालू उरल्यो. सो तुमी म्हणटा की पयलीं परस आतां शेती करप चड डिफिकल्ट जालां आनी चड चॅलेंजींग जालां. हें नक्कीच. आतां अवेरनेस आसा लोकांक, कित्याक जे आतां नॅचरल गोश्टीचेर आतां लोकांचो ओढूय आसा, त्या म्हणजे तसो प्रसारूय जाल्लो आसा जाता तितलो. सो आपूण त्या दृश्टीन जर काम केलें जाल्यार तशें इम्पॉसिबल ना. डिफिकल्ट जरी आसलें तरी तें अशक्य अशें ना अशें आमी म्हणपाक शकना. अशक्य आसा अशें आमी म्हणपाक शकना, अशें म्हणपाची गरज ना. सो शेतीचेर आमी कशें रिजनेबल अशी प्रॉफीट मेळोवपाक शकता, आमी ताचेर डिपेंड रावपाक शकता. पण फक्त पारंपारीक शेती पयलींच्यान कशें करताले तितल्याचेर रावन ना, तातूंत चेंजीस हाडपाक जाय, यांत्रिकीकरण करपाक जाय. म्हणजे मशिनरी जाय थंय वापरपाक जाय, ज्या जाग्यार लेबर मेळना, लेबर कशें अवेलेबल करप, लेबर ना थंय कशें मॅकनायजेशन करप, हाजेरूय विचार करपाक जाय. आनी ताचे बरोबर जे आमी जोड आनी कितें करपाक शकता ताचोय विचार जावपाक जाय. तें केलें जाल्यार हें डिफिकल्ट ना. पयलीं पेक्षा चड प्रॉफीट घेवपाक शकता. हातूंत मनीस जितलो चड राबता तितलो तो चड प्रॉफीट घेवपाक शकता.
पण तातूंत भितर एक म्हणजे मेकनायझेशन आनी दुसरें म्हणजे इनोवेशन आनी थोडे रिलेटेड आनी एक्टिविटीज वाडोवपाक हय, जाय. आनी अशें कितें फॉर एग्जांपल तुमी आनी कितें कितें करता हांगा तुमचें मेन भर कितें आसा हातूंत भितर? एक म्हणजे पयलीं आमी कशें फक्त नाल्ल काडून विकताले. आतां तातूंत जर आमी व्हॅल्यू एडिशन केलें, प्रोसेसींग केलें ताजेर, जाल्यार आमकां आनी एडिशनल ताजेर फायदो घेवपाक शकता. सुपारी आसा ते आमी डायरेक्ट विकता, सुपारीक आमी आनी कांय करपाक शकना. जे फणस पयलीं आशिल्ले आमी फणस व्हरून बाजारांत विकताले, आतां ते जर प्रोसेसींग केलें, ताका व्हॅल्यू एडिशन केलें, आतां साठां केलीं, पापड केले, घरे तळपाचे केले, ह्यो गोश्टी केल्यो जसो विचार करून, जाल्यार ताजेर प्रॉफीट घेवपाक जाता आतां. म्हणजे पयलीं सारकें तितलें पयलीं कितें नाल्ल हें काडलो की विकलो, ताजेर कितें मेळटा तें मेळटा. आज तशें जायना. सो हें व्हॅल्यू एडिशन केलें मार्केट जाल्यार आसा तें जर व्हॅल्यू एडिशन करता ताका मार्केट ताका मार्केट आसा, मार्केटा पर्यंत आपूण पावपाची गरज आसा त्या जाग्यार. आनी तुका चड व्हॅल्यू जाता जाल्यार मेळपाक शकता, जाल्यार मेळपाक शकता. बिकम बाय प्रॉफिटेबल. हय, फक्त तूं मातशें भितर मातशी आयडिया यूज करपाक जाय. आयडिया यूज करपाक जाय. तशें तुमी कितें करता हांगा व्हॅल्यू एडिशन कितें? व्हॅल्यू एडिशन आमी पणसाचेंय करता. फणस आमचे पयलींचे सुद्दां नवीन लायल्याच हांवें, पण पयलींचे सुद्दां आमचे आसा जे लागलेले पारंपारीक, तातूंत बरे जातीचे बी पणस आसा. सो तातूंत आमी एक तर कच्चे आसतना घरे तळपाचे, तळलेल्या घराक खूब मागणी आसा. पापड घालपाची, पापडांक भरपूर मागणी आसा. आनी हें तर आमच्या हांगा एक म्हणजे हातूंत हांवें पयलीं पासून विचार केल्लो की हांव ऑर्गेनिकूच रावतलो, हातूंत हांव केमिकल वापरपाचो ना. हो पयलींच्यान विचार आशिल्लो. सो जाता तितलें नॅचरल आनी ऑर्गेनीक दवरपाचो प्रयत्न केला. आनी तें जर लोकां पर्यंत पावयलें की हें प्युअर ऑर्गेनीक आसा, जाल्यार ताचो डिमांड भरपूर आसा. कित्याक लोकांचो त्या सायडीन कल आसा आतां जाता तितलो. बरोबर. आतां अशी एक ट्रेंड आयला की लोक ऑर्गेनीक घेवपाक सोदता आनी ऑर्गेनिकाक चड पयशे दिवपाची लोकांची चड पयशे दिवपाची तयारी आसा. सो बिसायड्स दॅट आनी घरी म्हणटा ते असो आसा एक पणस गोंयान इतलो पिड्यार जावन वता आसतलो, अशें लाखांनी पणस फुटून फुटून वता. ताजी जर मातशें जरी ताका कितें जर कोणी हें केलें आतां उत्पन्न मेळपाक शकता. कित्याक तर कच्चो आसता पासून पिको पर्यंत ताजे वेगवेगळे प्रोडक्ट्स तयार करपाक जाता. सामको कच्चो आसतना ताजे इवन लोणच्याक वापरपाक शकता. त्या मागीर ताजे पापड जावपाक शकता कच्चो आसतना. तर पिकतरी ताजे एक तर सुकोवन घरा दिवपाक जाता. साठां घालता, साठांकय मागणी भरपूर आसा सारकी. फक्त एक म्हणजे आपूण विचार करपाक जाय, ठरोवपाक जाय की आपूण एक क्वॉलिटी माल दितलो बाजारांत. आपूण क्वॉलिटी जाता तितली मेंटेन करतलो. प्रेझेंटेशन आनी प्रेझेंटेशन, पॅकिंग प्रेझेंटेशन आसा, पूण ताचे बरोबर आपूण तें क्वॉलिटी आपूण मेंटेन करतलो. बरोबर. म्हणजे एक तर हायजीन, फूड प्रॉडक्ट्स म्हणजे तातूंत हायजीन हें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट. कित्याक पाड जावपाक जायना, लोकांक कितें वचपाक जायना, अशें लोकांक मेसेज वचपाक जायना की हाणें कितें दिलें तें पाड जाल्लें आसता किंवा शिळें जाल्लें आसता, अशें जावपाक जायना. म्हणजे तें मनांतल्यान जर आपणाक दिसलें की आपूण लोकांक बरीच वस्तू दितलो जाल्यार तें बरें जाताय बी शक्य आसा. बरोबर. आनी हो जालो फक्त एक पणसाचो, अशें बाकीचे आनी कितें प्रॉडक्ट आसा प्रत्येकाचेर कितें ना कितें? प्रत्येकाचेर. आतां आंबे आसा, आंब्याचे सुद्दां म्हणजे डायरेक्ट आंबो व्हरून विकपा पेक्षा ताजेर जर आमी जॅम करून दिलो. अननस आसा, अननस डायरेक्ट दिवपा पेक्षा ताजो जॅम करून दिलो. म्हणजे अश्यो गोश्टी आसा. सो हे प्रॉडक्ट्स आसा तातूंत मिरी आसा, फक्त काळी मिरी करपा परस ती जर धवी मिरी केली ताका आनी मागणी आसा. ऑर्गेनीक आमची प्युअर ऑर्गेनीक आसाच, तें ऑर्गेनीक म्हणून जर प्रेझेंट केलें जाल्यार ताकाय एक्स्ट्रा हें आसा. सो तुमच्या हाचे प्रमाणे की तसो स्कोप आसा, तसो जर आमी प्रयत्न केले जाल्यार एग्रीकल्चराचेर आमी जगपाक शकता, आमकां इनकम प्रॉफीट मेळपाक शकता. इनकम प्रॉफीट खूब आमी वाडोवपाक शकता, आपलें मेळपाक शकता. इवन जरी आमी म्हटलें की लेबर कमी आसा, हे वायल्ड एटॅक्स आसा, पूण तातूंतल्यान उपाय काडपाक शक्य आसा. पूण एक म्हणजे आपूण फूल टायम तातूंत लक्ष दिवपाक जाय, आपूण थंय रावपाक जाय. आपूण थंय आसलो जाल्यार चड बरें. सगळें दुसऱ्याचेर अवलंबून म्हणजे दुसऱ्याचेर अवलंबून रावून आसतना. आनी आपूण आसल्यार आपणाक एक्सपिरियन्स येता की खरोखर डिफिकल्टी आपणाक कळटा स्वता रावलो की. आनी हें जेवणूय म्हाका दिसता एक फुलफिलींग लायफ न्ही, की शेतान कुळागरान रावून शेताची हें करप म्हणजे एक तरेची एक वेगळो तुका एनर्जी. बरोबर. वेगळे आपूण ते नेचरा बरोबर आपूण आसा, आपूण ताका सांबाळटा आनी ती एक मनांतल्यान दिसता की आपूण ही एक सेवाच करता ह्या जगाची. कारण ह्या जगान एनवायरमेंट मेंटेन करपाक आपलो एक कितें तरी बारीक हारीचो न्ही, ताचे पेक्षा बारीक पूण वांटो कितें तरी आसा. हें एक राती न्हिदतना एक समाधान आसता, तें समाधान न्हिदूय बरी पडटा. एक्झॅक्टली रायट. आनी त्या भायर एक हेल्दी लायफ करता, हेल्दी लायफ आपल्याय उरता आनी इनहेलिंग प्युअर ऑक्सिजन. बरोबर. प्युअर ऑक्सिजन आपुणूय घेता, दुसऱ्याकय आपूण प्रोवायड करता. हेल्दी लायफ आपूण दुसऱ्याकय दिता. हें एक मनाक समाधान आसता. तें समाधान आपलें हेल्थ आनी सुदारता. म्हणजे ही एक लोकांची सेवा, देवाचीच सेवा अशें म्हणपाक जाता. नेचराची जेन्ना आपूण सेवा करता तेन्ना तें तशें हेणें केलें जाल्यार जाता. आतां हातूंत आमी आनी एक हें एड केलां जें हांगा नाशिल्लें पयलीं, तें म्हणजे बी किपींग. म्हणजे हनी बी. म्हणजे बेजिकली हांगा कसलें करता ती उत्पन्न तुमकां कुळागरान मेळटा? म्हणजे पयलीं कशें आशिल्लें आमचें पारंपारीक, म्हणजे ह्या जाग्यार एक तर माडी, काजू, सुपारी ह्या गोश्टींचेर भर आशिल्लो. मागीर भितर मिरी
पूण फुडें फुडें अशें लक्षांत आयलें म्हणजे दुसऱ्या कडेन पळोवनूय आमी शिकपाक मेळटा आमकां की हांगा मसाला पीक हें बऱ्या पैकी येवपाक शकता. सो मिरी आमी जाता तितलें वाडोवपाक जाता हांगा. तातूंत वेगवेगळी पद्दत वापरपाक जाता. हांवें म्हटलें तशें काळे मिरी बरोबर धवी मिरी करून दिवपाक जाता, ताका एडिशनल हें आसा, रेट आसा. मागीर जायफळ सारके, वेलची ह्यो गोश्टी हांगा जावपाक शकता. तिखी ह्यो गोश्टी हांगा बऱ्या पैकी जावपाक शकता ह्या जाग्यार. आनी ताका प्रायसूय बरो आसा. ताका प्रायसूय बरो आसा. आनी हांवें म्हटलें तशें हें प्युअर ऑर्गेनीक तर आसाच आमचें. सो आमी जायफळीक तर सगळ्याक जायफळी आमी लागवड केली. इंटरक्रॉप म्हणून तें बरें येता आनी माड आनी माडये भितरच ताका सावलीय बी जाय. तें डायरेक्ट सनलायट सिंगल क्रॉप म्हणून तें जायना, ताका सावली जाय. सो त्या प्रमाणान आमी त्यो गोश्टी त्या गोश्टी हय हय म्हणजे त्याच जमनी भितर तितल्याच जाग्या भितर आपण विचार करपाक जाय की त्या तितल्या एरियेन आपण मॅक्झिमम कितें घेवपाक शकता. अशी फूल एरिया आमी युटिलायज जर केली जाल्यार हातूंत भरपूर प्रॉफिटूय आसा आनी एक समाधानूय आसा. ऑप्टिमम यूज ऑफ द लँड. ऑप्टिमम यूज ऑफ द लँड. उदक तर आमकां हांगा आसाच, तें आमकां देवान दिल्लें सामकें आसा. कित्याक हांगच्यानच उदक सगळ्याक सप्लाय जाता म्हटल्यार जाता. साळावली डॅमाक उदक हांगच्यान वता. सो तें हय हांगा सामकें आमचें न्हंयक तशें नेत्रावळी गांवाचें नांव न्ही. सो नेत्रावळी नदी अशें म्हणटात, तशें आनी वेगळें नांव अशें ना ताका. सो साळावलीक ताका 12 म्हयने उदक आसा. तशें गांवान आतां 2 वॉटरफॉल आसा, तेंच उदक तें. सो ते वॉटरफॉलूय 12 म्हयने आसा, सावरी आनी मैनापी. तें उदक फूल कंबायन जावन तें फुडें आमच्या ह्या लँडाच्या सायडीच्यान अशें व्हांवता. सो आमकां तें उदक आसा अवेलेबल. हें सामकें वरदान आसा. तें आमकां देवान दिलां. तें आमी खंयच्यानच विकतें हाडलें ना, तें आमकां दिलां, खंयच्यान तरी आयलां. सो आमी पण दुसऱ्याक तें दिवपाक जाय कित्याक तरी. हय यूज जावपाक जाय ताचो. ताचो तें कितें आपल्या एकट्या खातीर दिलें ना. सो आमी बी दुसऱ्याक कितें तरी दिता, अशें जावपाक जाय. हो एक विचार आसलो जाल्यार हाजेर सस्टेन करपाक तशें सोंपें आसा. तर तुमी कितें कोणाक एडवायस दितले आतां जे तांकां एग्रीकल्चर येवपाक जाय नाजाल्यार तांचे कडेन ऑलरेडी लँड आसा, तांकां तुमी कितें एडवायस दितले? जांचे कडेन ऑलरेडी लँड आसा आनी तांकां शक्य आसा तांणी आपले शेतीन येवन काम करचें. आनी नवे नवे टॅक्निक्स आसा, नवे कितें प्रॉडक्ट्स आसा, नवे जे आमकां सुद्दां खबर ना. जर तांणी रिसर्च केलें जाल्यार आज सगळें आमकां आतां मोबायल बी सगळें हांगा मेळटा. त्या खातीर तें सगळें जर एक्सप्लोर केलें जाल्यार हातीर बरे पैकी जिवन जगपाक शकता, आपणूय जगपाक शकता, दुसऱ्यांकूय दिवपाक शकता. सो तांणी शक्य तितलें हातूंत वचचें, कित्याक हाजे शिवाय काय जग चलपाचें ना. फॅक्टरींनी काय हें प्रॉडक्ट तयार जायना. जें फूड आसा तें खंय फॅक्टरी, तें जमनीकूच तयार जावपाक जाय. सो जमनी सांबाळपाक जाय, जमनींतल्यान तें काडपाक जाय. हातूंत 2 फायदे आसा. एक तर आमकां इनकमय मेळटा, दुसरें आमी जमीन सांबाळटा, नेचर सांबाळटा. सो दोनी तातूंतल्यान फायदे जाता. ते फायदे जाता आनी तें एक समाधान आपणाक की आपण एक खंय तरी भाग आसा तें करपाक, हें सांबाळपा खातीर. बरोबर. आतां आमी पयलीं दत्तानंद प्रभुदेसाय आनी फाटलीं 25 वर्सां फूल टायम फार्मर म्हणून हांगा एक कुळागर तयार केली आनी हांगा वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट्स केले आनी ताणें दाखोवन दिलें की आमी फार्मिंगाचेर डिपेंड रावपाक शकता, फार्मिंगाचेर फॅमिली चलोवपाक शकता. हें प्रूव केलें. आतां तांचे नॅक्स्ट जनरेशन म्हणजे विभव प्रभुदेसाय तांचो चलो आतां तोय बीन ह्या फार्मिंगा भितर पडपाक शकता. ही खरीच बरी गोश्ट आसा गोंया खातीर आनी गोंयच्या तरणाट्या खातीर. खरें म्हणजे एक एक्चुली एग्जाम्पल आसा की आयचे नवी जनरेशन फार्मिंगा भितर येता आनी तो खरें म्हणजे इंजिनियर आनी इंजिनियरींग डिग्री घेतल्या तरी आसतना तो फार्मिंग करपाक सोदता. कारण ह्या जमनी कडेन ताजें नातें आसा. ताका दिसता की हें एक आपल्या खातीर उत्पन्न दिवपाक शकता आनी आपलें जे फ्युचर आसा तें सेक्यूर करपाक शकता. विभव कित्याक दिसलें तुका एग्रीकल्चर आयज सगळे भुरगे खंय तरी फॉरेनाक वचपाक सोदता, जॉब करपाक सोदता आनी सिटीन रावपाक सोदता. तूं सगळें सोडून जशें तुजें डॅडीन केल्लें तशेंच तूं हांगा गांवानूच रावपाक सोदता आनी शेती करपाचें डिसिजन घेतलाचें म्हणटा. हय सारकें. तें कितें एक्झॅक्टली कारण कितें? जेन्ना 12th पास जालें तेन्ना म्हाजें ड्रीम आशिल्लें की आय विल गो इन टू IIT, आय डू समथींग देर. आनी मागीर कितें रिसर्च तशें हितून कितें वचपाचें आशिल्लें. बट जेन्ना म्हाका IITन मेळुना एडमिशन, ते कमी मार्क्स पडिल्ले आनी मागीर हांवें PCCन घेतलें पाद्री कोसाचा वेर्णा. ओके. तेन्ना जशें जशें 1 वर्स वचूं नाका तेन्ना दिसपाक लागलें की म्हाका मास्टर्स आनी काय करपाचें ना, हेजेर तें कवर करपाचें. आनी जेन्ना कोवीड स्टार्ट जालो पळय तेन्ना आमी फूल लॉकडावनान हांगाच आशिल्ले, फूल घरान आशिल्ले. दॅट टायम हांवें स्टार्टेड वन मोर कंपनी कॉल्ड इज दीस गोफ्लाय FPV. सो तेतून हांव ड्रोन ओन बिल्ड करतालो, यूज टू सेल इट. आनी ऑनलायन पार्ट्स आशिल्ले ते विकतालो, तशें करतालो. आनी तेन्ना जे हांगा 2 वर्सां हांव हांगा रावलो पळय, खंय भायर वचूं ना, तेन्ना हांगा एक म्हाका पीस दिसलो. म्हटल्यार हांगा रावन कितें एक्चुली एक्सप्लोर करपाक जाता. इतलो पीस की म्हाका हें सोडून वचपाक जायना.
मोगान पडलो हय ह्या सामकें सामको ह्याच्या. मोगान पडलो हां. नेत्रा विचार आणि कोणूय पडटलो जो मनीस हांगा रावतलो सारकें तो कोणूय ह्या जाग्याचेर मोगान पडपाक शकता अशी क्लायमेट आसा हांचे एनवायरमेंट आसा आणि तो तुका IITक मेळना म्हणटात एक्चुअली ती ब्लेसिंग इन डिसगायज म्हणटा पळय तशें म्हणपाक शकता कारण IIT खूब खूब करताले लोक खूब एक्चुअली पूण हे अशे तरेचे फार्म एग्रीकल्चर सांबाळून दवरपा खातीर नेटवर्क आनी सगळें पावला हांगा सो हां. सगळें वर्ल्ड कनेक्ट आसा एक्चुअली एक्झॅक्टली आतां जॉग्राफीक हय. वर्ल्ड इज अ विलेज न्ही सारकें तूं जॉग्राफी करी तू खंयी रावलो म्हणून कांयच फरक पडना तेन्ना हांवें डिसायड केली की खंयच्या जॉबाक एप्लाय करचो ना काय ना हां वॉट एवर आय बी डुईंग हांव हांगाच करतलो म्हणून ओके Yes. गूड सो वॉट आर युअर प्लॅन्स बेजिकली आतां इथं पर्यंत सद्याक तुजे डॅडीन कितें केलां यू वॉन्ट टू टेक इट फर्दर येस येस सो कितें प्लॅन आसा तुजे कितें एक्झॅक्टली रायट नाव आय एम स्टार्टींग इको टुरिझम प्रोजेक्ट हियर सो Okay. आमची एक 10 एकर जमीन आसा आनी रिवर सायड सो हांगा सायडीन फूल हें आसा पेरिनियल रिवर ती हय जी एका कनेक्ट जाला सालोडी डॅमान सो हांगा हांव स्टेज नेत्रावळीन प्रॉपर रेस्टॉरंट ना लायक गोवन प्रॉपर वेर जे लोक येता हांगा वॉटरफॉल्स आनी सगळें आसा न्ही हय सो येता तांकां जेवणाक काय सारकी अशी हांगा सर्वीस ना सो हांव ती दिवपाक शकता हांगा आमच्या फार्मानूच सो 40 सिटिंगाचे रेस्टॉरंट आसा ओके गोवन आनी कॉन्टिक क्युझिन आसता नांव कितें अरिका गोवा अरिका अरिका मीन्स ब्युटिफूल ब्युटिफूल विलेज आनी अरेका नेटाका मातशें कनेक्ट अरिका नाट येस येस एक्झॅक्टली हां सो ते प्लस जीप सफारीज ट्रॅकिंग कॅम्पिंग आसतले हां ते एडिशन आसता सो एडवेंचर टुरिझम हय एडवेंचर आनी मागीर हांगा रिवर सायडीन कायाकींग लायक बोटींग टायप तशें रिवर सायड कॅम्पिंग मागीर फार्मान बसून जेवणाची हें लायक असो एक्सपिरियन्स करता रायट सो दांडेली बीन आमकां मागीर फाटीं वचपाची गरज ना सारकें हां डायरेक्ट नेतुर्ली येवपाची लागीं येवपाची सो आनी पावसान खरें म्हणजे नेतुर्ली म्हणजे सामकी अलायव जाता हय हजारांनी लोक एवरी डे नेतुर्ली येता वॉटरफॉलांचेर सो तेन्ना तुका चड हें आसतलो डिमांड सारकें आनी हे जे जून लोक जुलय जून जुलयान म्हणटा जून जुलय ऑगस्ट आनी सारकें तसो पळोवपाक गेल्यार नेत्रावळीक सिजन ऑफ असो ना ना. कित्याक गरमेच्या दिसान लोक ह्या वटेन येवपाक सोदता थंड आसा म्हणून एक्झॅक्टली पावसान वॉटरफॉल स्टार्ट जाता सो वॉटरफॉलार येता रायट आनी नोव्हेंबर डिसेंबर जाल्यार फूल गोवा सिजनूच फूल सामकें सामकें ना आनी आतां सुद्दां न्ही आतां आमी गोवा आतां पीक सिजन समर सिजन हय भायर इतली गरमी आसा पूण हांगा थंड दिसता सारकें कळना टेम्परेचर टेम्परेचरच कळना आतां सामको पीक टायम सारको एक्चुली दनपार सो हांगा अशें जाग्याचेर बसून इवन जेवपाक आनी हें करपाक एक सूख म्हणटा तें मेळटलें सारकें सो असो प्लॅन आसा चालू आसा प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो केन्ना म्हणल्यार रेडी जातलो विदीन नेक्स्ट 3-4 मंथ्स सो कॉटेजीस आनी हे ते बांदून चालू आसा सो वन्स दॅट इज कंप्लीट कितली कॉटेजीस आसतल्यो सद्या 2 स्टार्ट करता आनी वांगडाच बाकी सगळे एक्टिविटी स्टार्ट करतलो ओके सो दीस मान्सून सिजन वी कॅन एक्सपेक्ट युअर येस कॉटेजीस एंड रेस्टॉरंट टू बी रेडी या आनी आमी हांगा येवन नेतुर्लेचो हांचे नेचराचो पावसाचो आनंद घेवपाक शकतले आनी तुज्या रेस्टॉरंटाक बसून एन्जॉय करपाक शकतले सामकें नक्की. बराबर सो ऑल द बेस्ट टू यू येस आनी तुवें अशे तरेची Thank you हें so बोल्ड स्टेप घेतला आनी तुवें एक गोंयच्या तरणाट्यां खातीर एक वेगळें एग्जाम्पल घालून दिलां बाकीच्यांनी फॉलो करचें तुका कितें दिसता बाकीचे जे गोंयकार आसा गोंयकार यूथ आसा तांणी फक्त जॉबाच्या फाटल्यान वचचें काय आपलें स्वताचें कितें तरी वेगळें करचें कशें दिसता तुका जेतून सूख आसा तें करचें हें म्हाजें म्हणणें रायट सो फायनली कितें फक्त पयसो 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 न्ही सूख यू शूड नॉट रन आफ्टर मनी येस बट पीस ऑफ मायंड आनी सारकें हॅपीनेस इज मोर इम्पॉर्टंट एक्झॅक्टली ऑल द बेस्ट टू यू थँक्यू सो मच